ഓം ശ്രീ ഹരിഗുരുഭ്യോ നമഃ. സർവാംഗേ നമസ്കാരം. मी एर्णाकुളം തിരുമല ദേവസ്വം ട്രസ്റ്റി ನಮಗೆ ಕಾಶಿ ಮಠಾಧೀಶ ಸಂಯಮಿತ ತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮಿಯಾಲೆ ಆಗಮನ್ ಏಪ್ರಿಲ್ 4 തീയതി ಸಂಜೆವೇಳೆ കാലിക്കറ്റ് സുഗുനു സ്വാമി ಅಂಗ ಪಂತಾಯಿ महाजनाल विनंती स्वीकार कोरनु एमचे क्रोधी नाम संवत्सरां तुले वसंतोत्सव काशी मठाधीश श्रीमद संयमित स्वाम्यान आमगेले एर्णाकुളം तिरुमल देवस्थान आघोष करूक आमकां अनुवाद करून दिल्लो आसा. ते वसंत मासाक बेसूक जाम कॅलिकट काशी मठा सुकून भायर सोरनु ट्रेन मार्गेण आमगेले देवळांत येवन पंपताय. ते दीस संजे वेळे 7 वरारी हांगा येवन पंपचे स्वाम्याक आमगेले TD ईस्ट सन्निधी रोडार MG रोड आर्चा थंग सुगुनु पल्लेकेर बेसून आनेच करूक सर्वे महाजनांनी येवन भाग घेवन आमकां पूर्ण सहकार दिवंक. तशीच एप्रिल 9 ते दुसगून स्वाम्याल वसंतोत्सव प्रारंभ जाता. जयंती दंपारा वेदव्यासाक प्रत्येक तैलाभिषेक 90 दिवसाक वाहन पूजा नियरली 55 दिवसा प्रोग्राम श्री सुधींद्र तीर्थ स्वामी जन्मदेशद एर्णाकुളം पंचगम मोणांगेल भाषण सांगताय. एक 3 चतुर्मास 1961, 1978, 1986 തന്തു ഇടയ്ക്ക് വസന്തോത്സവം അങ്ങ് നടന്നല്ലോ സർ. സ്വാമിയുടെ 60ാം ജന്മദിനം ഏറ്റവും ಒಳ್ಳೆ ಫಂಕ್ಷನ್ ಜಾಮ್ ಉಂಚುಕಮ್ಮಳ നടന്നില്ല ಸರ್. ತೆಲೆಕಾನ್ उच्चकमळे धन्यम सांगता आम्ही हे गांवांत आमकां जायते वर्षीं तैशे कोरवयसिले आमकां चान्स मेळ्ळ्या. ചെറുടുവാങ്കെ आमी കേക്കൂട് കുറച്ച് ബഗേജാൻ आमी ക്ലാസ് കടത്തായി തോത്ര സിക്കേതായി बायलो വളരെ ഉഷാറാണ്. തങ്കേലെ वॉलंटियर एक ग्रुपस आमगेले वनिता वॉलंटियर्स शेंचे पशी भायर आसय. त्यांनी संतोषान आता लेगीन प्राय कांय चोवनतिले तांकां जमचे मरीन त्यांनी कोरोजान भायर सरले आसय. श्री कृष्ण राक्क आमकां नंद मुकुंदा जन्म जन्मा अम्मी तुगेल भक्त गोविंदा. श्री कृष्ण राक्क आमकां नंद मुकुंदा जन्म जन्मा अम्मी तुगेल भक्त गोविंदा. देवकी पुत्र जलो यशोदे पडोकलो मामू कंसा मारू काळू जानेलो. देवा श्री कृष्ण राक्क आमकां नंद मुकुंदा जन्म जन्मा अम्मी तुगेल भक्त गोविंदा. श्री कृष्ण राक्क आमकां नंद मुकुंदा जन्म जन्मा अम्मी तुगेल भक्त गोविंदा. GSP विकास परिषद म्हणल्यार संघटना आमकां सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान पोवन दिलेली हेंची कमळ देवळां कायरी करूंक तशी काशी मठाचे सेवा करूंक जान कोण दिलेले एक संघटना GSP विकास परिषद परिवार समेत जान आमगेले स्वाम्यान आमकां अनुग्रह कोरता म्हण आसले. आमगेले निरंतर जान आसले. आमी मागून घेता आशिल्ली. स्वाम्यान सांगिल्ले प्रकार आमी सर्वे वृंदावनांत वचून आमी प्रार्थना करून मागून घेतिले. तेजे जाल्या नंतर आमकां स्वाम्यान आतां अनुग्रह कोरून एक दिसाक विसीट दिल्ले. तेंचे तर एक 4-5 दिसाचे कॅम्प दिल्ले. आतां आमकां आमगेली विनंती स्वीकार करून वसंतोत्सवाचे अवकाश दिला. आमी केरळांतू सगळ्या गांवांतूय वचून तशीच साऊथ कॅनरांतू सगळ्या देवस्थानांतूय वचून आमगेलें आमंत्रण पत्र तांकां देवस्थानांतू तांगेल्या देवाद्राक आमी समर्पण करून प्रार्थना केल्या. हे उत्सवाक आमचे ಒಪ್ಪಂ ಹಂಗೆ आमकां पाठिबळ दिवन हे उत्सव चांगले नर्ती करूं जावन आनी सैर जावंक म्हणून एक अभ्यर्थना करता. आमगेले समाज बांधवां हग आमी हांगा रिसेप्शन अकोमोडेशन ट्रान्सपोर्टेशन अरेंज केलेलें आसा. तांच्यात बंगीर येवंकू गांव म्हळ्यार जेर आमगेले कमिटीकार हग प्रदेश चोर नसय ते गांव वचून जाल्यार येयलेल्या हांकां हांगून रिसीव करून तांकां स्वामीजीले आशीर्वाद म्हणटा सौकर्य करून दिवंक म्हळ्यार आमगेले उद्देश. आमकां धर्म सांगून दिवचे समेरी जनाक उपकार जमचे तुलकी सोशल चॅरिटेबल इन्स्टिट्यूशन्स स्वाम्याले अनुग्रहान हंचिकमळयनेन आसा. आमगेले समाजांत आद्यचे कल्याण म्हणटा तेंजामनु अंबलमुगळ आमगेले कुलदेवता एक हॉस्पिटल श्री सुधींद्रा मेडिकल मिशन तशीच तांगेले गुरू नावारी श्री सुकृदेंद्रा ओरिएंटल रिसर्च इंस्टिट्यूट एक होमिओपॅथिक मेडिकल कॉलेज 6 वर्षा उंचारी ओल्ड इन्स्टिट्यूशन. वसंतोत्सव म्हणून सांगताय स्प्रिंग रुकावळी पक्षी मृगादी फल सर्वय कुठ आनंद उत्सव दोन्ही मासांक हांगा वता थंयचे सनप्रयाण चल्लो की चिल्ली की तांसक पुनः धर्म जाई देव जाई स्वामी जाई धर्मपीठ जाय म्हणलें तेवे देवालय स्वाम्यालय दयेन ताजें जे तांगे हार्ड वर्क तांगे ते अध्वान परिश्रम ताजे डेडिकेशन ताजे एक फल देव स्वामी दिता. आनी आमचे तलेमुरेक सर्वांक सर्व
ऐश्वर्य, समाधान, आरोग्य, दीर्घायुष्य, चांगली बुद्धी, सत्य धर्माचे विश्वास, देवाचे स्वाम्याचे समर्पण जातल मला विश्वासानं आम्ही वठुवताई सगळ्याने वसंतोत्सवांतू भागुगेम कामून आम्ही विनंती करताय.